always poracha mondira anodan bitul soroya iso aiso amche por beto knowing idroton gauya sorwam chetare ekai koru sonto sanula soroya Kochin moronam chinkardan deva kori Oy manirum dorini oya Hallelujah, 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 Hallelujah. Az devanam kadile disa Bagi voda kvar maricha Yut nisa togot kodyan koru Zomuya vedi mokvar Ekarit monachi zanzogni Deva cheya tuya ukar Unut papakani putakani kubi Atmya soda sasna sasna Hallelujah, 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 Hallelujah. संगती देवाक उलो मारूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाळ भयणी भावांनो आयचे हे दोबाजीक पुर्वेच्या समारंभाक आमी विशय घेतला म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें आंकवार मारयेच्या वाकाणेच्या गायनांतलीं पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां आमचेशी राव हो ह्या वर्साचो गवळीक विशय आयच्या दोबाज्याच्या दुपेट समारंभाक आयचो विशय बरो बसता पयले सुवातेर आयज बाग्योंत आंकवार मारयेच्या स्वर्गवरणाची दोबाजीक परब समारंभताना देव तिका कुडी आत्म्यान सयत स्वर्गार व्हरताना तिणें दुबावीन हीं उतरां म्हणलीं आसतलीं म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें दुसरे सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 74 वर्सां जालीं फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडी खुशालकायेन आमच्यान देवाक आर्गां दिवंक जाता ताणें ह्या देशांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्ल्यो देखून तेच परी निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दिता आनी हो वावर नेटान चलूंक देवाची कृपा मागता तशेंच आयज आमच्या 2 प्रांतांत दामाच्या मिसावांचो दीस आमी पाळटा आनी तुमचे पवित्र सोबे खातीर मागता आनी ह्या मिसांत उदारपणान आमचो दुडवांचो आदार दिता हें सगळें मनान दवरून ही दोबाजीक परब संतोशाच्या उमाळ्यांनी समोरुया ह्या पवित्र बलिदानांत आमी आतां फावो रितीन वांटेली जावंक आमची फातकां वळखून घेवया देवा लागचे बोक्सांनी जोडून ह्या पवित्र रितींत आमी वांटेली जावया सांगाती म्हणुया हांव पातकी सोरपतबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच तुमकां मरयेक
सगळ्या दिवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता आनी सरपुद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थूया. सौराष्ट्रांच्या आदरी आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें अंकवार मारयेक कुडयोत्म्या सर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्राय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जानवायची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान वळखून घेता. आमचे सर्गींचे मायेचे आस्त्र्या खाल भारत मातेची सुमेस्त भुरगीं सर वायटांतली सुटोवन आमच्या स्वतंत्रायक जोडूंक आनी स्वर्गा सुखेस जिविताची बरती बगोवंक पावो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन.
जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजायान जुडिताक म्हणलें, म्हजे दुवे संवसारांतल्या सगळ्या ओस्त्र्यां भितर बोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाकाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कदींच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलोवन आमचें गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाचें वडोवकार. ह्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. म्हज्या देवा सोवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब, सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. बोलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण अस्कोतांचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचोनात. वांचडी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब, सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोंडान देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. गोरिबांक तो धुळींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुंवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब, सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज मोजे. भागयोन पावलून गालिसिकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या स्वताची जावन तुमकां आपयल्यात, पूण आपल्या स्वताचें निबान मात कुडीच्यो कुश्यो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समोत एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय कोर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून काशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तेल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमोणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. देवाचें वडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora tu, sorvespora tu, sorvespora tu, sorvespora tu,
आतांच्यान सगल्यो पिडका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी Sorves por azul, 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 sorves por azul. Servesc तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. अंकवार मारयेन मुळे म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणता. देवा म्हज्या थारो कसोवे म्हजो जीव मुरगोडता. आपले नाल्मीक साकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगळ्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सरबळिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंकेचे पिंकेंत ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो सोक्ती दाखयता. काळजांत गर्व धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. कालत्या मनशांक ऊंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हात्यांनी परत धाडटा. आपले काकुळती सो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक शरण घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक निती केली. बासावणीक पाळली ताणें विश्वासीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. दोतोरनी क्लाशींत टिचर आपल्या भुरग्यांक शिकयताली स्वर्गार आमी कशें पावोंक जाय तें. आनी शिकल्या उपरांत भुरग्यां लागीं टिचरीन म्हळें, भुरग्यानो, कोणाक तुमकां स्वर्गार वचूंक जाय? हू वॉन्ट्स टू गो टू हेवन? आनी सगळ्या भुरग्यांनी हात वयर घालो. पूण एका धाकट्या भुरग्यान हात वयर घालूंक ना. आनी टिचरीन त्या भुरग्या लागीं विचारलें, जॉनी, सगळ्या भुरग्यांक स्वर्गार वचूंक खुशी आसा, पूण तुका स्वर्गार वचूंक खुशी ना? कित्याक हात वयर तुवें घालूंक नाय? आनी त्या धाकट्या भुरग्यान टिचरीक म्हळें, टिचर, म्हज्या मायन म्हाका म्हळां, दोतोन जातोच बेगीन घरा यो. दोतोन जातोच बेगीन घरा यो. हे भुरग्याची जाप आयकत आसतना मोगाळ भाव भयणो, आमकां मातशें आसूंक कशें येता. ह्या भुरग्याची ती उतरां, दोतोन जातोच मायन म्हाका बेगीनच घरा येवंक सांगलां. म्हणजे आमचें घर खंयसर आसा? आमचें घर खंयसर आसा? ह्या संवसारांत आसा वो आनी खंय दुसऱ्या जाग्यार आसा? ह्या संवसारांत आमी घर बांदता मातयेचें, सिमेंटीचें, फातराचें. तें घर मोगाळ भाव भयणो थोड्या वर्सां काल हांगा रावपाक. पूण आमकां ह्या संवसारी जिविता उपरांत आनी एक घर आसा. तें जावन आसा निरंतर घर. आनी त्या घराक आमी सर्ग म्हणून म्हणटा. कित्याक देवान आमकां रचला. जो तो आमचो बाप, आमचो रचणार, तो स्वर्गार आसा. आनी एक दीस आमी ह्या संवसारांतलें जिवीत सारल्या उपरांत बापाच्या घरा स्वर्गार आसात निरंतरी जिवंक जाय ही ताची खुशी जावन आसा. आनी ते देखून आमी ह्या संवसारांत जियेता थोड्या वर्सां काल, पूण जेन्ना देव आमकां आपयता
तेन्ना आमी ताच्या घरान निरंतरी जिवंक वचूंक जाय. देखून घर आमचें न्हय संवसारांत आसा, त्या भुरग्यान म्हणलेल्या बरी आमचें घर आसा स्वर्गार. आयज आमी वर्धबाजीक फेस्त करता. अंकवार मारयेक कुडियेंतलो समेत स्वर्गार व्हेलें तें दोबाजीक फेस्त. आनी त्याच भाशेन ऑगस्टाची 15 आमच्या भारती देशाक स्वतंत्र लाभलेलो दीस जावन आसा. 74 वर्सां जालीं. हे 55 वर्साक आमी फूड करून आसा. देवान आमकां दिलें एक देणें आमी म्हणूं येता. अंकवार मारयेक देवान कुडियेंतले समेत स्वर्गार वेता आसतना तिका सोर पातकांतलें ताणें निवरायलें. ह्या संवसाराचे सोर बांदपासांतलें सोटयलें आनी देव आसा त्या घरांत जंय थंय स्वतंत्र आसा देवाची भुरगीं जावचें थंयसर तिका व्हेलें. म्हणटच त्याच भाशेन आमच्या ह्या भारतीय लोकांक बांदपासांतलें सोटोवन आमकां स्वतंत्र दिवन आमी देवाच्या कुशेखाल जिवंक ताणें आमकां हो व्हड दीस फावो केला. देवाक आमी दिनवास पाठोवंक जाय. अंकवार मारयेच्या जिवितांत आमी नियाळ केलो जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, हे कुडियेंतले समेत तिका स्वर्गार व्हेलें फेस्त आयज आमी समोर आमता आसतना पवित्र पुस्तकांत आमकां ह्या विशीं कितें बरयलेलें दिसना. अंकवार मारये विशयांत भाग्यवंत लोक शुभ वर्तमानकार थोड्या उतरांनी आमकां शिकयता. पूण तिका कुडियेंतले समेत स्वर्गार व्हेलें ह्या आमी सजमोंक शकना. कित्याक देवान तिका विंचून काडली. पातका विरेत ती आपल्या आवयच्या कुसव्यांत जल्मलोली आनी पातका विरेत तिणें आपल्या पुताक देवाच्या पुताक आमच्या सोडवंदराक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत हाडली. आनी कित्याक तिका देवान एकेरीत कुर्पां लाभयलेली आनी ह्या कुर्पे वरवीं तिणें जें कितें ह्या संवसारांत करूंक जाय आसलेलें तें देवाच्या कुशेखाल केलें मोगाळ भाव भगिनी. आनी आमचे भाशेन तिणें खोस भोगले. आमचे भाशेन ती हेरांक सेवा दिवंक गेली. आमचे भाशेनूच ती आपोस्तलांच्या जिवितांत एक जाली आनी ह्या भाशेन ती खरी मनीस जावन आसा. तरी पूण देवान तिका विंचून काडली पातका विरेत ह्या संवसाराक जल्मा काडून आनी आपल्या पुताची आवय जावचें भाग करून त्या आवयन त्या पुताची वाट समकोवन देवाची खुशी पाळोवन आनी देवाक जाय आसलेलें जशें जेजूक देवान मरणांतलो पुनर्जिवंत करून ताका तिसऱ्या दिसा जिवंत करून स्वर्गार व्हेलो, तशेंच आपल्या आवयक तेंच भाग फावो करूंक जाय म्हणून देवाची खुशी. आनी ते देखून आयज आमी हें फेस्त करता. जें तें फेस्त आमी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचें करून स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी समोर आमता. त्याच भाशेन अंकवार मारी मेली मोगाळ भाव भयणो. ती न्हिदेंत पडली अशें आमची पवित्र सभा आमकां शिकयता. आनी उपरांत 3 दिसांनी देवान तिका कुडी आनी आत्म्या समेत स्वर्गार व्हेलें. हें जावन आसा आमच्या भावार्थ असो एक गूठ आनी हो गूठ बाब साहेबान 1950 विस्वेंत बाब साहेब पियूस 12व्यान नोव्हेंबराचे 1 तारीख सगळ्या पवित्र सभेच्या लोकांक हे मानून घेवंक जाय म्हणून हो एक भावार्थ असो गूठ म्हणून ताणें परगटलें. आनी आयज हे फेस्त एक दोबाजीक फेस्त आमकां जावन आसा. आमकां हे फेस्त दाखोवन दिता मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना तुमी आनी हांव आमी जेजू क्रिस्ताचे वांगडी आनी ताचे पाटलावदार अंकवार मारये भाशेन आनी तिच्या पुता जेजू भाशेन आमचें जिवीत आमी चलयता, तेन्ना आमी एक दीस हे संवसारी जिवीत सोंपल्या उपरांत आमी स्वर्गार पावतले. जंय थंय आमचो देव आमचो रचणार आसा, जंय थंय आमचो सोडवंदार जेजू क्रिस्त आसा, जंय तर आमची अंकवार मारी आसा,
थंयसर तुमी आनी हांव एक दीस जमतले हांव तें जावन आसा आमचें निरंतर वस्तेचें घर सर्गीचें राज आनी देखून त्या स्वर्ग राजांक पावोंक जाय तर आमी स्वतंत्रतेची वाट सोमकोंक जाय स्वतंत्र सोर पातकातावन सोर खोटेपणांतावन सोर मेळेपणांतावन अंकुरमाचें जिवीत नितळ आनी निर्मळ जावन आसलेलें तिचें जिवीत नितळ आनी निर्मळ जावन आसलें देखून आमी तिची देख घेवन आमची कूड आनी आमचो मोग आनी आमचें मन आमचें काळीज आमी नितळ निर्मळ दवरूंक प्रयत्न करूंक जाय आमच्या उतरांनी वा आमच्या करण्यांनी जरी तर आमी वायट करता देवाचेर वा आमच्या पेल्याचेर तेन्ना आमी अस्कोत दाखयता तेन्ना आमी बांदपासाद पडटा तेन्ना आमी स्वतंत्रायेन जिवंक शकना आनी ती देखून स्वतंत्र म्हणजे मोगाळ भाव भयणीनो सोर पातकांतली सुडका स्वतंत्र म्हणजे आमी बांदपासांतले पातकांतली सुडका जशें हांव कार्मारीक देवान दिल्ल्या त्या कुरपे वरवीं ती जियेली त्याच देवान तुमकां आनी म्हाकाय ती कुरपा दिलेली आसा पवित्र स्नाना वरवीं आनी आमच्या संस्कारा वरवीं ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं जेजू आमकां ताच्याच कुडीन आनी रोगतान बसोवन आमी स्वतंत्रायेन जियोंक देवाच्या कुशेखाल जियोंक तो आमकां आदार दिता आयज आमी मागुया न्हयच आमचे बसत आमी अवकार मारये भाशेन जेजू भाशेन जियोन आमच्या सगळ्या संवसारांतल्या आनी सगळ्या आमच्या भारताच्या लोकांक ह्या स्वतंत्र असो दीस समोर आमता आसतना सोर बांदपासांतले सुटून जियोंक आनी स्वतान नितीन चलोवंक आमच्या लोकां खातीर आमी मागुया आनी चड करून आमच्या राजकारबाऱ्यां खातीर आमचो गव्हर्मेंट चलयतल्या आमच्या मुखेल्यां पासत तांणी आमच्या लोकांची जतन घेवंक आनी नितीन आनी स्वतान आमच्या लोकांक चलोवंक भेदभाव करिनासतना खंयच्याच रितीन कोणाय लोकांक भायर दवरिनासतना सगळ्यांची हक्कां मानून घेवन आनी आमच्या गोंयांत चड करून आमच्या सर लोकांक बऱ्या भाशेन पाळोवंक आमच्या राजकारबार पासत आमच्या ह्या भारताच्या देशा पासत आमच्या गोंयच्या राजकारबाऱ्या पासत आमी मागुया अवकार मारये भाशेन आनी जेजू भाशेन आमी देवाची खुशी केली तर आनी तांचे भाशेनच आमी एक दीस स्वर्गार पावतल्या देवान आमकां तयार केलें सूख भोगोवंक कित्याक स्वर्ग जावन आसा आमचें निरंतर जिवीत आनी त्या स्वर्गार पावोंक जेजू आमकां ताचीच कूड आनी रगत फावो करता आनी ह्या यात्रेक पयणार आमी आसतना सर्गींच्या पयणार आमी आसतना जेजू आमच्या सांगात आसा अवकार मारी आमच्या वांगडा आसा आनी जेजू ताची कूड रगत दिवन आमकां गोठाय दिवन दी सोर वस्कोतकायांतले सोर बांदपासांतले सुटोवन सर्गींचे वाट सोमकोवंक आमेन. सगळीं उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ आमी उसारुया. सतमंतान देवाक सर पदवीदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभावलो अंकुर मारयेंतान जल्मलो पोन्स प्लाताकाल ताणें कोस्ट सोंसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदलो देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आमी आतां भावार्थान आनी बरवशान आनी मोगान जेजू वरवीं अंकुरमायेचेर विश्वास दवरून देवाक भेटोवया. मागुया आमच्या पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या फुडारांनी आंकवार मोरेची खोरी बोगती आमचे मोदें वाडूंक आनी आयचे आंकवार मोरेचे स्वर्गार वरोनाचे दोबाची पोरबे वरवीं तिची देख घेवंक
हांगा एकटवलोल्या सगल्या भावार्थ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवंक देवा लागीं मागुया. Dunia devora, aga todaro, bokti ponan martaulo. मागुया आमच्या सरकारी मनशां पासत, आमच्या भारत देशाच्या फुडारांनी आमच्या स्वतंत्रायेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याचे आनी पातक्याचे गुलामपणांतली स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. Dunia deva, aga todaro, bokti ponan martaulo. मागुया नीती आनी शांती पासत, आख्या संवसाराक नीत आनी शांती वचूंक आनी खेरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक, ओस्तोऱ्यांक, भायरायलोल्यांक आनी सगल्या गोरचेक सांपडलोल्यांक नीती आनी शांती फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. Dunia deva, aga todaro, bokti ponan martaulo. मागुया दामांच्या मिसावां पासत, दामांच्या मिसावांत वावुरतल्या पाद्रींक, ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बोळ दिवन आनी तुमच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया प्रमाणे जेसूक सदांच आमचे म्हूण रावंक देवा लागीं मागुया. Dunia deva, aga todaro, bokti ponan martaulo. आमच्या गरजां खातीर मागुया. सर्गींच्या बापा, ही सगळी मागणी तूं मानून घे. तुज्या कुशेकाल आमच्या गरजा प्रमाणे ती आमकां लाभय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amen. बसुया. Shetagli sogli, konsani via, zumikli sogli, parani bikra. Boku tavarato, sontos todos nato, urubitan jajeunato. Boku tavarato, sontos todos nato, urubitan jajeunato. Tui bapa dana soba, gurun tuzo ekut soskar. Taci vorbiami, ekața chiar, etaita unedis, tuझे पुकार. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. उबी रावया. सर्गींच्या बापा, हांव कुवारमारीच्या दोबाजीक स्वर्गा व्हरोना दिसता. ह्या तुज्या पर देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रये पासून तुका दिन वाचून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी भरलेले आमचे बुंयतली ही दानां तुका संतोशान ओपूण दिता. त्याच बराबर सुमेस्त आमच्या भाव भयणीचो वावर कोस्ट दुकां संतोश हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणित मोगाच्या समर्पणांत आमची बटणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया.
आमी ती सर्वेस्पराताय उबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वयवशे आमी करून पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवाक सर्व काळ्यान सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बोळ तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय अंकुर मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवसो तिका केली देखून ह्या संतोशभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बराबर आनी सर्गींच्या सर दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Dolbarazo sorves poto Sorgani sarvalya Tuja voi boba O sorgito achocho O sorgito achocho Sorves poraginavi Edada Zuri O sorgito zoi zoi O sorgito zoi zoi बापा कोरस तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोसमोरान सुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची त्याच परीन जवान जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Baba, that's so good for go to ya. Jesus melo, Jesus jiwozala, Jesus dobiane tolo. Jesus melo, Jesus jiwozala, Jesus dobiane tolo. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा सगळे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेवरी आमच्या गोवळी बापा सगळी यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजी परजणीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
अंकुर मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत मोरिसो पोत आनी सर्व तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भुक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Dios Jesu वरवीं Dios Jesu संगाता Dios Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमी सगळीं देवाची सोडवून जोडलेली स्वतंत्र भुरगीं ताणें दिल्ल्या त्या स्वतंत्रायन कृपेन देवाक आमी आतां बापा म्हणून उलो करुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्त आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्तुची येणे बरवशान उतरयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतबी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें आनी आज तूं आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगासर जमलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबाच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सगळ्यांक तुजी शांती दी तूं आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन पुनर्जीवन क्रिस्ताची शांती सदांच काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती पाठोवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली उद्याची बोली ख्रिस्ती लोकाची सोगल्या बोलतो दोरपाची कुर्ली खाचे जिवती ख्रिस्ती लोकाची सोदा कालवाती जिविताची जोड उद्याची बोली कुशाल मोनाचे मोगल काळजाचे फेस्ताचे जेवण काची जिवाती काचा मोनाचे कोरे दादोस मोन वाडूचे पिवो उद्याची
सोगल्या उलुतू धर्माची करणी काची जीवनी क्रिस्ती लोकाची सदा कालवाती जिविताची दूर प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलेल्या अंकुर मारयेच्या महिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोषभरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाची उदरगते पसत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडोवन आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंदो आनी आमी समेस अंकुर मारयेच्या पावलांनी चलून तिच्या संगता स्वर्गा सुखे जिविताचे बर्तेक आनी पुनर्जीवनपणाचे महिमेक पावो. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसूं. तकली बागाव्या आशिर्वाद घेवंक आमच्या मोतीचो आनी काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सोर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांव. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी अत्रेक आपले खुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदांच आसो. आमेन. वस्तुनियात देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या समानाक फिरकोचे एक दान दिलां बरें देखणारान 10,000 तांकां आमी दिनवासता. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. 11:15 वाजता संदेशकारांची जमात जातली. सेवा धर्मीक समितीची जमात जातली बुधवाराक 18 ऑगस्टाचे सांजेच्या 5:30 वाजता. एक खेरीत उलो आमच्या वारकेच्या तरणाट्यांक. जायतो तेंप गेलो. पॅन्डेमिकाक लागून जायतें कितें करूंक पावूंक ना. पूण आतां एक खेरीत उलो तुमकां आमंत्रण
वारखेच्या फिरगोस तरणाट्यांक दर एका तरणाट्यांक आमंत्रण. ह्या म्हयन्याच्या 22वेर फुडल्या आयतारा दीस सकाळीं 11:15 तुमकां तुमची जमात आसा. तुमी येवचें म्हूण आमची खालती विनंती. तशेंच ऑल्टर सर्वस आमचे आसात तांची जमात जातली फुडल्या येता त्या शेनवाराक 21 ऑगस्टाचे सांजेच्या 4 वाजता. Angkuar Marik Bapa Sorgar Vedi Ubah Vedi Kudi Otya Devduta Chahona Bapa Putra Katya Santo Sachanada Dirvasuya Sukhi Tarian Bonan Karsa Bapa Putra Katya